मोगाळ भाव भयण्यांनो, आयच्या सेवा धर्माची चिंतना सुरवातेच्या उतरांनी आमचे मुखार मांडल्यात. पयलें म्हणल्यार आयज आमी नव्या सेवा धर्मीक वर्साक सुरवात दिता. आयज तावन आमी हें सेवा धर्मीक वर्स सुरू करता. आनी कितें काय हें सेवा धर्मीक वर्स? कोणें आमकां दिलां काय हें सेवा धर्मीक वर्स? कित्या पासत आमकां दिलां काय? सेवा धर्मीक वर्स आमचे पवित्र सभेन आमकां फावो केला. आनीक ह्या सेवा धर्मीक वर्सान सोमया जेजूचे गूट, आमच्या भावार्थाचे गूट आमचे पवित्र सभेन मांडावळीन घातलेले आसत. वर्सभर आमी आमच्या गुटांचेर नियाळ करून जे आमी सोतमानता ते समारंभूंक पवित्र सभेन आमकां हें सेवा धर्मीक वर्स दिलां. आनी सेवा धर्मीक वर्सा उद्देशी सोमया जेजूचे आमच्या भावार्थाचे गूट आमी नियाळून भावार्थान आमी वाडटा. म्हणटून सेवा धर्मीक वर्स आमकां एक देणी, देवाचें देणी आमकां पवित्र सभे उद्देशी आमकां फावो जाला. भावार्थान आनी पवित्रपणान आमी वाडूंक. म्हणटच आयज आमी देवाक दिनवासूंक गरज. आयज हे दिनवासनेच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना पयले सुवातेर भावा भयण्यांनो आमी देवाक दिनवासूं. आमकां ह्या आनीक एक सेवा धर्मीक वर्सांत प्रवेश करूंक भाग फावो जालें म्हण. आनी ह्या सेवा धर्मीक वर्सांत आमी आमचे म्हत्वाचे गूट नियाळटा. दोन आमच्या भावार्थाचे मुख्य गूट. पयलो म्हणल्यार देव मनीस जालो, इनकार्नेशन आमी म्हणटा. आनी तेच भाशेन जेजूचें पुनर्जिवंतपण. हे दोन मुख्य गूट आमी नियाळटा. आनी हेर जायत्यो फेस्तां परबो आमी ह्या वर्सांत समारंभता. जी सगळीं फेस्तां परबो ह्या गुटाचेर आदारलेलीं आसा. हे गूट नियाळून आमी ओदीक ह्या गुटांचेर नियाळ करून भावार्थान वाडटा. म्हणटच आमी देवाक आयज दिनवासता आमकां ह्या सेवा धर्मीक वर्सांत प्रवेश करूंक आदार आमकां भाग फावो केले. आनी आमी मागता आयज कितें भाशेन सेवा धर्मीक वर्स आमकां सगल्यांक भावार्थान आनीक पवित्रपणान वाडूंक आदाराचें जावं. आनी आमी भार घेवन वावरूं आमच्या क्रिस्ती समारंभांनी. जेन्ना आमची भावार्थाची समारंभणी जाता हे सेवा धर्मीक वर्सान भोक्तीन आमी वांटो घेवन पवित्रपणान वाडूंक. दुसरें भावा भयण्यांनो आयज आमी नियाळटा तें म्हणल्यार जेजूचे येणे. आयज तावन आमी हो क्रिस्त येण्याचो काळ सुरू करता. आनी हो सेवा धर्मीक वर्सांत पयलोच गूट आमी नियाळटा तो म्हणल्यार देव मनीस जालो. न्ही नातालां आमी समारंभ केले आनी आमची क्रिस्त येण्याच्या काळांत ही आमची तयारी करता. जाल्यार हो क्रिस्त येण्याचो काळ, आद्वेंताचो काळ कितें काय भावा भयण्यांनो? आयज आमकां आमचो विशय उगडास करता. आमी सगळीं सोमयाच्या दुसऱ्या येण्याची जागृत संदेशकारां. क्रिस्त येण्याचो काळ भावा भयण्यांनो आमकां जेजूच्या दुसऱ्या येण्यांक तयारी करूंक उलो करता, आमंत्रण करता. आनी जेजूचें दुसरें येणें केन्ना येतलें तें कोणूच नकळो. जेजून जेन्ना ही शिकवण आपल्या दुसऱ्या येण्याची शिकवण दिली तो दीस केन्ना येतलो तो कोणूच नकळो. आयज शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां हो दीस केन्ना येतलो तो आमी कोणूच नकळो. पूण आमी जागृत रावंक जाय. हे जेजूच्या येण्यांक आमी जागृत रावंक गरज. आनी कशीं जागृत रावतले काय? शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां सगळो वेळ मागणें करून जागृत रावात. सगळो वेळ मागणें करून जागृत रावत. मागण्या उद्देशी आमच्या जिवितांत ही आमी जागृताय सांबाळटले. जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी जागृत रावतले. आनी मागणें कितें काय?
मागणें म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताच्या आसण्यान आमी जियोप, खंयसरूच आमी आसूं, जावं आमी देव मंदिरांत येता, जावं आमचो वावराची सुवाते, सगल्या वेळार आमी जेजूच्या आसण्यान, जेजू आमच्या सांगाताक आसा, असल्या भावार्थान भरवशान आमी जियोप ही जावन आसा ती जागृताय. एकाच उतरांनी भावा भयण्यान आमी म्हणटले हांव, जागृत तरी आमी जातले जाल्यार जेजूचें पयलें येणें आमी जियोंक गरज. दुसऱ्या येण्याक आमी रावतले जाल्यार जेजूचें पयलें येणें सदांकाल आमी जियोंक गरज. पयलें येणें कितें काय? 2000 वर्सां फाटीं जेजू आयलो ह्या संवसारांत. ल्हान कसो ह्या संवसारांत आयलो, गरीब बाळूक कसो संवसारांत आयलो, आनी जेजून आमकां ल्हानवीक जावंक शिकयलें. हे जेजूचें पयलें येणें आमचे मोदें सदांच आसा. जेजू आमचे मोदें सदांच आसा आनी जेजूनी आमकां शिकयलां, हांव तुमचे सांगाताक सदां आसा. म्हणटच आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक रावता करी, पूण जेजू आमचे मोदें सदांकाल जिवो आसा. आनी जितले फावटी भावा भयण्यानो आमी मिसाची भेट सोमारोमता, जेजू आमचे मोदें आसा हें आमी नियाळटा, सोमारोमता. हे आस्वासनान आमी जियेता तेन्ना खरी जागृताय आमी पाळटा, खरी जागृतायेन जियेता. आनी जेन्ना जेजू आमच्या सांगाताक ना, वो आमचे सांगाताक आसा ही जागृताय आमकां ना, तेन्ना भावा भयण्यानो आमी संवसाराचे बुलोवणेक सांपडटा. आमी संवसाराची दास्ती घेवन जियेता, संवसारी वस्तूंक आमी चड मोल दिता, बेबदीकाय आमी करता. ही आमकां आयज शुभ वर्तमानांत मेळटा. जेजू म्हणटा चतूर रावात, जागृत रावात, ना जाल्यार तुमी ह्या संवसाराचे हुस्के कोंती काडून जियेतल्यात. संवसाराच्या वस्तूंचेर तुमचें मन लावन जियेतल्यात, तुमचें मन स्वर्गीच्या राज्याचेर आसचें ना, बेबदीकाय करून जियेतल्यात. पूण जो मनीस सदांच जेजू आपणाच्या सांगाताक आसा, तो केन्नाच संवसारी मनान चलोना, ताचें मन सदांच स्वर्गीच्या वस्तूंचेर. ही ती जागृताय आसची गरज. म्हणटच जागृत रावप म्हणल्यार सगल्या वेळार सगले सुवातेर जेजूच्या आसण्यान आमी वाडप. हें करूंक आयज आमकां सेवा धर्म उलो करता. दुसरें भाव भयण्यानो, जागृताय आमी म्हणटा आसतना, जागृत संदेशकारां आमी जागृताय म्हणटा आसतना आमच्या जिवितांत भिरांती विणे आमी जियोंक गरज. आयज भाव भयण्यानो आमी पळयता आमच्या जिवितांत जायती भिरांत. जेजून जेन्ना दुसऱ्या येण्याची खबर सांगल्या आयज शुभ वर्तमानांत आमी पळयता, तेन्ना जेजून सांगलें कसल्यो कसल्यो घडण्यो, जेन्ना दुसरें जेजूचें येणें येतलें कसल्यो घडण्यो घडटल्यो त्यो आमकां सांगलें. सुर्या उजवाड दिवचो ना, झुजां जातलीं, हें सगलें जेजून आमकां सांगलां. आमी भिवून जिवचे पासत न्हय, आमच्या जिवितांत भिरांत घालचे पासत न्हय, पूण जेजून आमकां हे सगल्यो वस्तू सांगल्यात आमी भावार्थान तीर आसचे पासत. आनी हेच पासत जेजून आमकां हे वस्तू सांगल्यात तेन्ना जेजून आमकां शुभ वर्तमानांत म्हणलां, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, भावार्थान घोट रावात. आनी हे भाशेन आमी जेजूच्या येण्याक सदांच तयार आसतले. दुसऱ्या वाचपांत आमी होच संदेश घेतला, जेन्ना सोमी येतलो तेन्ना तुमी ताका पुर्ती मेळचे पासत तयार जावात, भक्तीपणीन जियेयात. आनी आमच्या जिवितांत भावा भयण्यानो भिरांत भितर सरता जेन्ना आमचो विस्वास देवाचेर उणो जाता. जाचो विस्वास सोमयांचेर, जाचो विस्वास देवाचेर, ताच्या जिवितांत भिरांत आसोना. आयच्या पयल्या वाचपांत जेरेमाया प्रवादाच्या पुस्तकांत देव इस्रायल पोरचेक बोरवाशेचो संदेश दिता आनीक ही भासावणी करता, जेरुसालेम भिरांती वेणी जियेतलें, जेरुसालेम भिरांती वेणी जियेतलें. म्हणटच आमचो तर विस्वास सोमयांचेर आनी एकाच देवाचेर आमच्या जिवितांत कसलीच भिरांत आसची ना.
जेजून आमकां ह्यो भिरांतीच्यो खबरो सांगल्यात आमच्या जिवितांत भिरांत घालूंक न्हय, पूण आमी भावार्थान गोट आसूंक. ह्याच पासत भाव भयणांनो, जागृत रावप म्हणल्यार आमच्या भावार्थान आमी ओकून रावप, देवाचेर आमचो विस्वास अदीक आनी अदीक थीर करून जियोप. अशें आमी करता तेन्ना खऱ्यांनीच जागृत आमी रावतले. कसल्याच वादळ मोळांक फुडो करूंक आमकां अवघड जावचें ना. आमच्या जिवितांत जेन्ना दूख येता, कोश्ट येता, तेन्ना आमी भियोवची नात, कित्याक आमचो विस्वास सोमयांचेर. जागृत रावप म्हणल्यार हेंच, सगल्या वेळार सगले परिस्थितीन आमचो विस्वास सोमयांचेर दवरून आमी जियोप. हेच पासो तो आदवेंताचो क्रिस्तान्यांचो काळ आमकां हुस्कायता जेजूच्या आसण्यान जिवंक आनी आमचे मदें आसलोली आमच्या जिवितांत कुटुंबांत आसलोली भिरांत पयसाव हें करूंक आमकां हो क्रिस्तान्यांचो काळ सगल्यांक आमंत्रण करता. आनी अशें आमी करता तेन्ना जेजूच्या जल्माची परब समारंभाक आमी सगलीं कुशालकायेन पावतले. जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी तयार आसतले. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत आमी हेंच पळयता. सगलो ताचो विस्वास जेजूचेर, देवाचेर. कसलीच भिरांत ताच्या काळजांत नासली. सगल्या आडकोडींक जायत्या ताच्या जिवितांत वादळ मोळां आयलीं. जेजूची बरी खबर परगट्टा आसतना जायतीं वादळ मोळां, पूण सगल्या वादळ मोळांक विस्वासान भावार्थान फुडो केलो. सदांच जेजूच्या आसण्यान जियेलो. आयज होच नियाळ आमी करता आसतना देवाक नव्या सेवाधर्मीक वर्सा पासो दिनवासता आसतना सदांकाल सेवाधर्मीक वर्सांत धर्मीक रिती उद्देशी आमचे भावार्थाचे समोरणे उद्देशी पवित्रपण आमी जोडूंक आनी जेजूच्या आसण्यान जिवन भिरांती वेळी जिवन जेजूच्या येण्याक दुसऱ्या येण्याक आमी सदांच जागृत आनी तयार आसूंक देवाची कृपा आनी बळ हे मिसाचे पेटेंत आमकां मागुया.